Holy Power Glor, Ami Aya. Tor Aes, Davidacha Nogran, Tumka Ex or Wotak Zormola, full of grace for me. Taka, Padani Putlai Lodon, Bado, Tumka,
खरो भोग म्हणटा तो जेन्ना हांव म्हाकाच विसरून दुसऱ्यांचें चिंतता
दुसऱ्यां खुशाल करून वावरता, दुसऱ्यांच्या सुखा दुखान वांटो घेता, दुसऱ्यां समय उसको दाखवता. आणि तिसरे सुवातेर जेजू उस वाट घेऊन आयला तो एक सारखो उसमा आमकां एक करूंक आयला. आमी पळयला जेजू सर्वोती कोण आसा, देवदूत आसा, कोमळी आसात. कोमळी म्हणल्यार गरीब मनीस आसलेले. जुदेवाच्या समाजान समाजाचे देगीक तुवें गरीब मनीस आसात, तुवें उदेंतीचे विद्वान आसा. जेजू सगळ्यांक एकठांय करू, देवदूत कोमळी सादे कोमळी आनी उदेंतीचे विद्वान एकठांय. जेजू आमकां एक करूंक आयला. आनी आपूण मरचे आदी ताणें हें मागणें केलेलें, बाबा ते म्हजेशीच एक सांगी परब आमकां एकवटान जीव दाखय. एके समुदायाचे मागणी जेजू आमचे समुदायाचो मागणी आनी हें आमी करतले हांव जाल्यार एकवटान मोगान जियेतले हांव जाल्यार आमच्या जिवितान आमचो मोग कसलो जावंक जाय ते समजूंक आमचे मदें मनशा मदें जायते फावटी आपलेपणान भरलेलो मोग आसा. पूण जेजू आमकां दाखोवंक आयला पळय तो निस्वार्थी मोग दुसऱ्यांचे चिंतू. जेजू कितें म्हणटा, ही म्हजी कूड तुमचे खातीर पेटयलेली समर्पिलेली, हे म्हजे रगत तुमचे खातीर वाडयलें. हाकाच लागून जेजू जल्मलो तेन्ना ताच्या आवय बापायन ताका खंय घालो, खावणेन निडयलो, खावणेन जनवरां आपलें जेवण करतलो. जेजू आमचे मनशाचे जेवण जावंक आयलो. दोरेके मिसाचे भेटेन तो आमचे खाण आनी पिवण जाता. कितें करूं आमी ताचे भाशेन एकामेकाचो निस्वार्थी मोग करू. आनी हे तुमी ह्या घरान करतात म्हण हांव जाण, तुमच्यो सिस्टरी खरी भाशेन निस्वार्थी मोगान तुमची सेवा करतात. तुमी एकामेका सवे असलो निस्वार्थी मोग दुसऱ्याक आपले आमी घालतात असलो मोग करतात म्हण हांव जाण. असलेंच जेन्ना आमी असलो हे भाशेन एकामेकाचो मोग करी दोरेक दिसा नातालांची परब जाता. नातालांची परब एका दिसाची न्हय, नातालांचे मोल ओरसूय भर आमचे मदीं उरचें. जेन्ना आमी जेजू आमच्या सांगात आसा म्हूण ओळखून आमचे कोश्ट आसल्या तोंडार मानून घेता, जेन्ना आमकांच विसरून दुसऱ्यांची आमी सेवा करता, जेन्ना आमी एकामेकाचे एकवटान जेवंक वावुरता, तेन्ना दर एक दिसा नातालांची परब जाता. असले नातालांचे मोल सदांच आनी खेरी भाशेन नव्या वर्सान आमचे मदें उरचें म्हूण हांव देऊन तुमकां हांव देवाच्या आशिर्वादान आनी कुर्बेन भरलेलें नवें वरस हांव दिलें. देव बरें.